वापरांत नाशिल्ल्या चिऱ्यांच्या खणीचे शुक्रारा थळावो आमदार आंतोन वाज हांणी कासावले पंचायत, डेप्युटी कलेक्टर, पुलीस आनी हेर पदाधिकाऱ्यां बरोबर संयुक्त पळोवणी केली. उदका स्रोत खात्याक आस्पावन घेवन खणींतल्यान उदक भायर सोडून त्या सुवातेर सायनेज घालपाचो उपाय भुरग्यांचे संरक्षण आयोगाचे अध्यक्ष पीटर बॉजेस हांणी सुचयलो. आरडीएक्स गोवा खातीर कासावलेच्यान प्रसाद नायक. चायल्ड कमिशनर चेअरमॅन आमचो पिटर बॉजीस हाणें जे नदरेक हाडलें जे आमचे यूथ, हालींच आमचो एक यूथ भुरगो जो हांगासर ड्रोन जालो आनीक खरेंच आमकां शॉक. जेन्ना तो यूथ इतलो भुरगो आमचो सोंपता तेन्ना आमकांय जायतें दूख जालें आनी ताका लागुनूच आमकां पिटर बॉजीस म्हणपाक लागलो, आमी सायड इन्स्पेक्शन हाचेर कितें तरी उपाय काडया, कितें फाल्यां सेम थींग रिपीट जावपाक जायना. ताका लागून आमी हांगासर आयज सायडीर येयल्ले आसा आनी आयज आमचे सगळे मामलेदार तशेंच पीआय, बाकीचे ऑफिसर, सरपंच, पंच बी हांगासर येयल्ले आसा आमी इन्स्पेक्शनाक. आनी आमी आतांच डिस्कस करताले. जेन्ना आमी डिस्कस करता तेन्ना आमी एक डिसायड केलें जे आमी डब्ल्यूआरडी जे डिपार्टमेंट आसा ताका आपोवन हें आमचें कितेंय तर आमकां ताका एकाच कितें सोल्युशन आसा. कित्याक हांगा डीप आसा, पयलीं ते चिरे बी हांगासर काडटाले आनी हें डीप जावन आतां हांगा सगळें उदक हांगासर उरता. म्हणटकच हाकाच लागून म्हाका दिसता तें चड डीप ताका ताडो बी जायना अशें म्हाका दिसता. आनीक जाता ते भाशेन हें फिलींग करून जें आमचें लेवल परत तें लेवल करून आमकां दिसता तें हाडचें पडटलें. आनी आमचो कोण एक्सपर्ट जो कोण आसा ताका हाडुनूच हें सगळें आमकां करचें पडटलें. आनी जाता ते भाशेन आमी कमिशनराक, आमचो चायल्ड कमिशनर हाकाय सांगलां, तूं डायरेक्ट करून आनी म्हाका एक कॉपी धाडून सांगलें. आनी हांवूय हाचेर कितें म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन, एज एमएलए म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हांव हें काम करून दिवपाक सोदतां. There was a death of a minor student here 2 days ago, and commission has taken so much cognizance of this death of a student, and we thought like such abandoned quarries are lying across Goa, and not only this was one. Earlier also we had a death of four minors in Tuem. And this is an area of concern for us, especially during monsoon when these water bodies are filled. There is a tendency of a lot of youngsters to come at these isolated places which are unsupervised, unmanned, and there are no signages, no danger is anticipated. So all these factors have been concern for us, and we schedule this inspection primarily with the local panchayat, the police, and the deputy collector. After inspecting the site, there was a suggestion that orders be given to water resource department to survey the place and find out whether this water flow can be I mean, the water was flowing initially, it seems, so now it is blocked somewhere, whether that can be resolved. So that's one suggestion in which the commission is going to direct the WRD office. I have also explored the possibility of having some signages here so that some preventive measures are explored.